नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकाउंटर कार्यावळीन. आज आमचे बरोबर आसा गोंय विधानसभेचे सभापती रमेश चवडकर आनी तांची सगळ्यांत पयली मुलाखत सभापती जाले उपरांत आमच्या चॅनलांतरी. नमस्कार सर. येवकार. पयली म्हणजे एक एक्टीव पॉलिटिशियन तूं सभापती न्यूट्रल रावचें पडटा, त्रास जाता? नाही, म्हाका दिसना की जी जबाबदारी आसा की चडसो हांव एक्टीव पॉलिटिक्सांत आसतना म्हजो न्यूसेन्स खंयच ना, कोणाकच नासता. त्यामुळे म्हजो स्वभाव जो केन्ना केन्ना म्हाका खूब फायदो जाता आनी त्यामुळे निश्चितपणे इतलें वर्सां राजकारणांत आसले कारणान आनी म्हज्या बऱ्या स्वभावाची म्हणून आसा न्ही, म्हाका तसो त्रास जायना. पण एक असं एक फेज आयली अशी दिसली तुमकां, कारण आमी पळयलां तुमी पयलीं पासून एक कार्यकर्ते म्हणून काणकोणच्यान, ज्या वेळार काणकोणा भाजपा वाल्यांक अक्षरशः एटॅक सुद्दां जाल्लो आसा. बरोबर. आनी तुमी त्या एटॅकांतल्यान वाचिल्ले आसात. ते लिडर जावन MLA जावन आतां एक शांत फेज आयिल्ली आसा की आपूण कांय करूं शकना, भाजपाचें कांय करूं शकना, म्हणजे काम करूं शकना, एक सभापती म्हणून स्तब्ध रावचो पडटा. नाही, तशें म्हणजे एज अ सभापती तेन्ना म्हाका दिसता की हांवें खूब गजाली म्हणजे एक्टीव पार्टी पॉलिटिक्सांत जरी नासलो, पूण सोशल एक्टिविटी आनी ह्या सगळ्या गजाली करपा खातीर हांवें न्यूट्रल रावपाची आवश्यकता ना. म्हजी भुमिका हांवें पयल्याच दिसा स्पश्ट केल्ली की हांव जरी सभापती जालो की कांय लोकांचें धारणा आसा की सभागृहाचें कामकाज आसा न्ही, सादारणशे वर्साक एक 30-35 दीस चलूंक शकता, मात तितल्या पुरतोच ताजें लिमीट आसता काय कितें. आनी हांवें त्या फुडें वचून सांगलें की हांव 365 डेज सभापती कसो जावपाक शकता, स्पिकरान ताजो पावर कसो काणकोणच्या आनी गोंयच्या जनते खातीर वापरपाक येता, ही धारणा घेवन गेल्ले कारणान खंयच म्हाका नेगेटीव दिसना. दुसरी गजाल म्हणजे तुमी परत एसेंब्लीन बसता तेन्ना आतां आमी पळयल्या सद्या एक इम्बॅलन्स दिसता. आतां तर आनीकय इम्बॅलन्स जातलो की फक्त हेवटेन 9 जाण उरले, 7 जाण उरले रादर, आनी हेवटेन 33 जाण उरले. सो तुमकां एज अ सभापती चॅलेंज जावची ना की ओपोजिशनाकूय तितलेच वेट दिसपा जाय म्हणून? नाही, ती गजाल खरी आसा की फाटल्या विधानसभेक सुद्दां आसा न्ही की पूर्णपणे हांवें बॅलन्स करपाच्या दृश्टिकोनाचो प्रयत्न जावन केल्लो आनी तो खूब जाणांनी एप्रिशिएट केलो. म्हणजे सत्ताधारी पक्षाच्या लोकांनी एप्रिशिएट केलो, विरोधी पक्षाच्या लोकांनी एप्रिशिएट केलो. पण कांय वेळाचेर अशे कांय फेजीस येता की अपोजिशन जेन्ना नगण्य उरता, कमी हें उरता, त्यामुळे निश्चितपणे ताजी त्या वेळाचेर ताजी ताकद कितली आसा की ताणें आपल्याले जे लिमिटेड मेंबर आसा ताणें प्रूव करचें पडटलें त्या वेळार. तुमचेर एक चॅलेंज येता की ओपोजिशनाक नाजाल्यार हेवटेंतलेच खूब जाण जाले, हेवटेन कमी जाले एकदम? न्ही, उलट म्हाका दिसता जे कोण 4-5 आसा पळय न्ही, तांकां संदी चड मेळटली. म्हणजे विशय उलोवपाक मेळटली. बाकी तांचे जे गोंयभराचे किंवा तांची लिडरशीप एस्टाब्लीश करपा खातीर तांकां बरी संदी मेळटली. हे प्लस पॉयंट म्हणटात विरोधात. ओके सर, एक आरोप जाता की तुमी हे मर्जर एलाव केल्लें आनी काँग्रेस CLP मर्ज जाली हातून भाजपान, जाल्यार मागीर प्रश्न येता की हे 3 जाण जे काँग्रेसीन उरले ते आसा ह्या कायद्या मध्ये जी तरतूद आसा त्या कायद्याचो आधार घेवन जे आसा न्ही की ते स्प्लीट जाल्ले आसा आनी मर्ज जाल्ले आसा. आनी ही ती मान्यता कायद्यानूच आसले कारणान जे आसा न्ही की आमी ह्या गजालीचेर आसा जे 3 जाण उरले आसा पळय न्ही, ते आपली भुमिका आनी त्या कायद्यानुसार तांकां तशें रावपाची तरतूद आसले कारणान जे आसा न्ही, हातूंत मध्ये म्हाका दिसता आमी विशेष कांय खूब हें करपाची चर्चा करपाची आवश्यकता आसा अशें म्हाका दिसना. पूण स्प्लीट जाल्यार तांचो एक ग्रूप आसपाक जाय आशिल्लो न्ही. ग्रूप काय जावना ते म्हणटा आमी सगळे जाण गेले, काँग्रेसूच जाली. तेच म्हणजे ते 8 जाण गेले पळय न्ही, मागीर 8 जाण ती 2/3 ज्यांनी स्प्लीट जाले की ताजो आधार घेवन ते मर्ज जाल्ले आसा. पयलीं खुबशे म्हणजे काँग्रेस स्प्लीट जाताले तेन्ना काँग्रेस ती जाताले, मागीर ते ग्रूप करताले, ते मर्ज जाताले. हांगा पळयत जाल्यार काँग्रेस कांय ना, काँग्रेस सगळीच मर्ज जाली अशी दिसता. तशी कशें की तांचो 8 जाणांचो ग्रूप आशिल्लोच न्ही आनी ग्रुपा सकट ते आयिल्ले आसा. ताणें खंयचें नांव दिवना आसत पूण 8 जाण एकदम ते स्प्लीट जाल्ले आसा. डेमोक्रेसी खातीर कशें दिसता तुमकां एज अ स्पीकर की निवडून आयिल्ले लोक हेवटेन पावले? नाही, ती कशें आसा की आज आमी जेन्ना डेमोक्रेसी वाचोवपाक जेन्ना वता किंवा डेमोक्रेसी चलपाक जाय म्हणटा आसा न्ही, त्या दृश्टिकोनांतल्यान कांय गजाली आसा न्ही त्यो तांच्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे तांकांय आज ज्या तरेन देशभर काँग्रेस किंवा ज्या दिसलें की हांगा लोकांची जे प्रश्न सोडोवपा खातीर आसा न्ही
की आसा तो तांचो पक्ष आसा न्ही तो सक्षम ना अशा तरेचे तांकां दिसल्यामुळे जे आसा न्ही तांणी निर्णय घेतला काय कारण आयचे जनतेक आज पयलींच्या सारकें राजकारण उरूंक ना. आज व्हायब्रंट आसा. सगळे जण अपेक्षीत धरता की आपलो किंवा सर्वांगीण बाबा त्या भागाचो सर्वांगीण विकास कशे तरेन जावपा येता ह्या संदर्भांतले आमदार थोडेशे सेन्सिटीव आसता आनी मतदार तशे सेन्सिटीव आसता. सो डेव्हलपमेंटा खातीर गेले म्हणटा तुमी ते दिसा नाशिल्ले. आयडियली अशें खूब फावटी म्हणटा की सभापतीक पयलीं तयार करून दवरता, रेडी करून दवरता, काणकोणा आसा जाल्यार पणजे हाडून दवरता आनी मागीर ही स्प्लीट जाता. नाही ती सडन ते तांचेय दिसतेन तांचे सडनली जाल्लें. हांव त्या वेळाचेर दिल्ली आशिल्लो पूण हांव इमिडिएटली आयलो आनी त्या समज ज्यो प्रोसिजर जे कंप्लीट करपाक त्यो त्या वेळाचेर हांव तुमी दिल्ली आशिल्ले. सो खूब जाण म्हणटाले नारे जावचे कारण तवडकर ते दिल्ली आसा सभापती हांगा ना लागीं. हांव बेगीन येवन जे आसा न्ही हांव तो पर्यंत सांज पर्यंत जे आसा सगळे ताजे प्रोसिजर सगळे कंप्लीट केले. हय ओके. दुसरी गजाल म्हणजे सद्या काणकोणच्या राजकारणाचेर पळयता की करमल घाटाचो विशय चल्ला. तुमी खंयच्या बाजून आसा पळय काल एक प्रेस नोट आयली तातूंत ते म्हणटा की तुमकां तांणी कन्विन्स केला की सद्या स्थितीन जे वायडनींग आसा पळय तें नाका म्हणून. तुमचो एक्झॅक्ट रोल कितें? न्ही आमी जे काणकोणाक विरोध करपी लोक आसा की वेगळ्या विशयाचेर चर्चा करपी लोक आसा तांचे कडेन हांव स्वताक बसलां. म्हणजे आज ज्या तरेन करमल घाटाचेर जे आसा जे एक्सिडेंट जातात की जी परिस्थिती आमी पळयता भोगता आसा न्ही त्यामुळे सगळ्या काणकोणकारांक तो ताबडतोब जो आसा न्ही रस्तो जावपाक जाय ही भुमिका आसा. आनी मध्यंतरीक हांवें जो विशय मांडिल्लो की जी झाडां कापनासतना किंवा घेनासतना बोगदे जावंक शकता काय कितें ज्या संदर्भात तो विशय आसा न्ही हांव फाटल्या म्हयन्याक हांव दिल्ली वचून की आमचे नितीन गडकरी जी हांकां हांव स्वताक मेळिल्लो आनी त्या वेळाचेर सगळे टॅक्निकल लोक आसा बसले तांच्या लक्षांत आयलें ती बोगदो जावपाक शकना कारण कांय गजाली अडचणी जी आसा की डबल स्पॅन करचो पडटलो की रेल्वे जे सिंगल स्पॅन आसा आनी त्या डबल स्पॅनामुळे माती जी आसा ती लूज असते कारण जे आसा न्ही की आज जरी आमी तसो विशय केलो की फुडें लाँग रन ताजो दुश्परिणाम किंवा ताजो परिणाम आमकां भोगचो पडटलो की सारकें जावचें ना ह्या निर्णयाचेर येवन की आज जो जी अलायनमेंट आसा की ताजेरच म्हाका 4 लेन करचो अशें डिसिजन त्या वेळाचेर जालें. आनी मागीर दिसा हांव वचून येना फुडें 15-20 दिसां भितर जी आसा ताका मान्यताय मिनिस्टरान दिल्ली आसा. झाडां कापतली म्हणून हांगा कन्सर्न चल्ला न्ही कशें आसा ताजो विशय आमी ताजेर खूब डिटेलान गेल्ले आसा. म्हणजे पर्यावरणवादी आसा पळय जे काणकोण चर्चा करता न्ही तांच्या बरोबर आमी बसलेले आसा की प्रत्यक्षांक जी झाडां वता जी म्हाका निर्गिली आसा सागवान आसा ती झाडां रोयिल्लीं म्हणजे आज तशें एक रँडम जे आसा न्ही सरकारान किंवा ऑल इंडिया लेवलाचेर सुद्दां की निलगिरीच्या झाडांचे दुश्परिणाम सरकाराक लक्षांक आयिल्ले आसा किंवा वन खात्याक लक्षांक आयिल्ले आसा ती मारपाची असो तो निर्णय ताणें घेतलो आसा. त्यामुळे बरीचशी निलगिरी झाडां आसा बरीचशी सागवाना झाडां आसा आनी कांय प्रमाणांत जे आसा सादारणशे आज आमी 13,000-14,000 झाडांचे उल्लेख करता पळय न्ही तो तसो उल्लेख ना तो की सादारणशी मोठी जी झाडां आसा सादारणशी की जाची सायजेबल गर्थ आसा ती सादारणशे एक 500 ते 600 झाडां वचूंक शकता. फक्त 500 झाडां वतली म्हणून. हय पण 500 बिकम्स अ बिग नंबर फॉर म्हाका येदो वेळेस स्क्रॅचाक जे आसा न्ही आज जे 13,000 किंवा 14,000 जे भाशे उलयता आसा न्ही 500 मागीर ताज्यानी आमी जो एक ही झाडां लावपा खातीर आसा न्ही की जमीन डायवर्ट करून की ताका थंय झाडां लावपाचो प्रयत्न किंवा ती जमीन घेवपाचो वन खात्यान ताजो प्रोविजन आसा. हाऊ डू यू रिएक्ट हे जे विरोध चल्ला ताका तुमचें रिएक्शन कितें कित्या खातीर विरोध चल्ला? खरोच पर्यावरणाचो विरोध असो दिसता? न्ही म्हाका दिसना की तांकां तांची बाजू आमी आयकून घेतली आसा 2-3 आयकून ते सॅटिस्फाय जाल्ले आसा. पूण तरी आसतना जर तांचे विशयाचेर कांय आसत जर जायत न्ही जाल्यार तांकां कालूय ते म्हाका मेळिल्लें की आमी टॅक्निकल टीम जी आसा तांचे कडेन उलोवया जे विशय सॉर्ट आउट करुया आनी एकंदर सगळ्यांच्या मान्यतेन आसा न्ही खंयचो कोणाचो विरोध जायना आसा न्ही काणकोणचो करमल घाटाची अपेक्षा जी काणकोणकार धरता तो आमकां पुराय करपाचो सुद्दां आमी प्रयत्न करुया अशें सांगत आसता. जर काणकोण मेन स्ट्रिमाक येवपा खातीर खुबशे प्रत्येक फावटी आमी पयलें इलेक्शनाक की काणकोणचो डेव्हलपमेंट म्हणटा फाटल्या कितलींशींच वर्सां काणकोण फक्त भाजपा राज्य करता. मदीं काँग्रेस आयले ताकाय तुमी भाजपान घेतलो तरी पूण डेव्हलपमेंट करना. आजवर भाजपा काणकोणा वटेन असो स्टेप मदरली ट्रिटमेंट सावत्र भावाचो ट्रिटमेंट दिता. न्ही एक गजाल आमकां लक्षांत आयला हांव जर 2005 आमदार आसा 2005-2012 पर्यंत आमी ऑपोजिशन आसले कारणान की तसो आमकां काँग्रेस त्या वेळाचें सरकार आशिल्लें ताणें ज्या प्रमाणे सपोर्ट करपाक त्या वेळाचेर करूं नाशिल्लो ही आमी सगळ्यांनी आमी मान्य करता. त्या नंतर प्रत्यक्षांक 2012 जेन्ना हांव मंत्री जालो
आनी त्या वेळाचेर बरेचशेच विशय म्हणजे खंयचोच विशय जो डेव्हलपमेंट करतालो जायत न्ही ती कंटिन्युअस प्रोसेस आसा की एकाच 5 वर्सां सगळे गजाली विशय जाता अशें ना पूण जे विशय हांवें दसास लावपाचे प्रयत्न केल्ले आनी ते ज्या वेळाचेर 2017 पर्यंत जे आसा न्ही आमी खुबशे विशय फुडें व्हेले सगळे प्रामुख्यान लायटीच्या विशया संदर्भांत जर विचार केलो तर जायत न्ही म्हाका दिसता पयली फावट गोंयांतले रिमोट एरियेक सगळे अंडरग्रावंड केबलिंग केल्ली करून येतली आनी सगळे रस्ते आमी हॉटफिक्स करून बाकी सगळे म्हणजे रस्त्या खातीर उदका खातीर किंवा आमी गावणे डॅम आसपा न्ही की तोय पुराय केलो म्हणजे बाकीचे खंय तरी उदकाची समस्या आसूंक शकता काणकोणाक उदकाची समस्या उरूंक शकना हे दूरदृश्टीकोन विचार करतले म्हणजे बेजीक निड्स ज्यो आसा न्ही उदकाच्यो लायटीच्यो किंवा रोड जे आसा कनेक्टिविटी आसा ही 100% पुराय करपाच्या दृश्टीकोनाच्यान जी स्टेप्स मारिल्ली आसा न्ही ती जवळ जवळ त्या वेळाचेर 70-80% आमी पुराय जाल्ली आसा आनी दुर्दैवान त्या नंतर 2017 पर्यंत हांव उरूं ना आनी त्या नंतर दुसरो आमदार येतकच जे आसा न्ही की तोय सुरवाती कालखंडाक तसो विरोधकांक उरलो खंड पडलो खंड पडलो म्हणजे खंयच्याय एक मोशनाक जे आसा न्ही जेन्ना खंड पडटा जाल्यार ती मोशन घेवपाक थोडोसो जो वेळ लागता पळय आसा न्ही म्हणजे खंयची गाडी आसूं कितें आसूं ती आसा न्ही एखादें इंजीन आसा न्ही म्हणजे तशाच प्रकारचो प्रकार हो आसता आनी आज म्हाका दिसता परत जो 2012 पासून 2017 पर्यंत एक मोशन हांवें घेतलें तें परत म्हणजे एक फूल स्पिडीन मोशनाक घेवपाचो 22 पासून पण आता हे 17 ते 22 आसा पळय आनी जेन्ना आमदार आशिल्लो तो म्हणटा की आपूण डेव्हलपमेंटा खातीर बीजेपीन गेलो म्हणून यू एग्री ते डेव्हलपमेंटा खातीर गेले म्हाका दिसना हांव जे अनेक वेळाचे जे पळयता पळय आसा न्ही समजा आमी करमल घाटाचो इश्यू जर विचार केलो तर जायत न्ही जाल्यार थंय एक इंचभर सुद्दां ती फायल जी आसा न्ही 2017 ते 2000 पर्यंत जावंक ना ही आमी सगळेच जाण मान्य करता आनी त्यामुळे परत फूल थंय एक्शनूय घेवन जे आसा न्ही परत प्रत्यक्षाक हांव दिल्ली वचून मेळून आयलो बाकी सगळे आनी त्या नंतर फायल मूव जालो आनी त्या नंतर प्रत्यक्षाक जे आसा न्ही ताजो रिजल्ट्स आज आमी सगळे पळयतात ह्यो गजाली जाल्यो आनी तसो गावणे हांवें जो डॅम बांदलो जो 2017 पर्यंत कंप्लीट जाल्लो अपेक्षीत कितें आशिल्लें की ह्या डॅमाचें उदक जें आसा न्ही फुडल्या 5 वर्सां पर्यंत म्हणजे 2017 ते 22 पर्यंत तें उदक ते पावपाक जाय आशिल्लें पण ताजेय प्रत्यक्षाक जे आसा न्ही एक इंचभर सुद्दां फायल मूव जाला अशें म्हाका दिसना सगळ्यात ट्रायबल भागांचो इश्यू आशिल्लो जो आसा न्ही की अंडर FRC अंडर जे आसा न्ही सनदी दिवपाचो विशय आसा जे हांव ब्रेक जातकच जे आसा न्ही म्हाका सिंगल सुद्दां एक सनद जी आसा न्ही त्या वटेन दिवना आतां पयर आमी स्टार्ट केला दिवपाक हळू ताजें तो फेलियर जालो इजिदोर फेलियर जालो काय सरकार त्या टायमार फेलियर हांव तें म्हणना कोण फेलियर जाला पण ज्यो गजाली जावपाक जाय आशिल्ल्यो ती जे कित्याक जावनाश्यो दिसता तुमकां न्ही कशें आसा कांय विशयां संदर्भांत त्या आमदाराची ताजे दृश्टीकोन मागीर एखाद्या वेळाचेर ताणें वेगळे दृश्टीकोन खंयच्या वटेन डेव्हलपमेंट केलें म्हाका खबर ना पूण केला पूण डेव्हलपमेंट अकॉर्डिंग टू यू म्हाका दिसना की जे मेजर इश्यू आशिल्ले पण उदका संदर्भात लायटी संदर्भात जे विशय हांव 2017 पर्यंत व्हेल्ले की जे विशय फुडें वचपाक जाय आशिल्ले ते विशय वचूंक ना इजिदोर बीजेपीन वचूनय थंय कामां जावना फॅक्ट वचून सुद्दां ज्या विशया संदर्भात ती ग्रेविटी त्या आसपाक जाय आशिल्ली ती ना आतांय म्हाका दिसता बरें सर पण आतां एक फ्रँक क्वेश्चन आतां तुमी सभापती आसा तुमी म्हणटा MLAs हे कायदे करपा खातीर आसता MLA म्हाजो डेव्हलपमेंट हें करपा खातीर नासता आनी ते मागीर सरकार ओपोजिशनान आसा तांचे कडेन कामां करना म्हणून बोवाळ चलता इज इट फेअर अकॉर्डिंग टू यू न्ही म्हाका दिसता हें एक प्रकारचें दुर्दैव दिसता म्हाका केन्ना एखाद्या आसा न्ही डेव्हलपमेंटा कामा खातीर एक स्ट्रक्चर जें आसता पळय आसा न्ही एखादो PW आसा WRD आसा जायत न्ही सकयल्यान जो टॅक्निकल मनीस आसा न्ही एखादो JE आसतलो EE आसतलो वयर CA किंवा PCA आसतले आसा न्ही हाणें ती प्रोसेस व्हरपाक जाय पण गेली कितलींशींच वर्सां पळयत पळय आसा न्ही की तश्यो त्यो फायल ज्यो आसा न्ही परस्यू केले नंतर किंवा ताजें मोशन आमी ट्रॅक केले शिवाय आसा न्ही काम जायना ही गजाल सत्य आसा त्यामुळे जे आमदार मंत्री आसा न्ही ताणें खरें म्हळ्यार की म्हाकाय आजूय दिसता की गोंय फुडें व्हरपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान किंवा आपलो मतदारसंघ भाग आसा फुडें व्हरपाक एक पॉलिसी मेकींग करपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान वेळ घालपाक जाय आनी आज दुर्दैवान तो वेळ जो वता तो अशा तरेच्यो म्हणजे बारीक सारीक जे आसा गटार करपा खातीर रस्ते करपा खातीर ग्रावंड करपा खातीर हाजेरच आमदार आनी मंत्र्याचो वेळ चड वायक वता एक 30-35 दीस आसता असेंब्ली सेशन आनी ताज्या खातीर तुमी ओरिएंटेशन केलें आमदाराक तो वेस्ट सो दिसना कारण ताजे उपरांत सेशनच जायना ताजे नंतर ताका असेंब्लीन बसपाकूच मेळना आनी ताजेर परत आरोप तुमचेरूच येता कारण सभापती तुमी
न्ही पयर आमी असो विशय करून जो आसा न्ही की लेंथी सेशन उरचें असो मदें हें आशिल्लें आनी त्या अनुसार आमी लेंथी सेशनाचें प्लॅनिंग केल्लें आनी त्याच मध्यंतरी काळांत जे आसा न्ही की पंचायत इलेक्शन बाकी हे सगळे ज्यो काय विशय आयले म्हणून आसा न्ही आमकां सेशन जे कर्टेल करचें पडलें. म्हजो प्रयत्न आसा की मॅक्झिमम जे आसा न्ही दीस सेशन वर्साक चलोवचें हो म्हजो प्रयत्न आसा. तें सेशन परत घेवपा जातालें पंचायत इलेक्शन नंतर, तें घेवना. डिमांड आशिल्लो विरोधकांचो की नाही घेया म्हणून. काय विशया संदर्भात जे आसा न्ही की ती डिमांड असो बरोबर आसा की आमी तांकां सांगलां की तांकांय रिक्वेस्ट केला की फुडलीं जी सेशन जातली आसा न्ही ती तशी की कांय हाजेर इलेक्शन केन्ना येतलें आमकां खबर नाशिल्लें न्ही त्यामुळेच ते आमकां कर्टेल करचें. फुडलीं सेशनां लेंदी जातलीं. फुडली लेंथची जातली. मनोहर पर्रीकर जेन्ना आशिल्ले तेन्ना सदांच ते क्रिटिसायज करताले ओपोजिशनान आसतना सरकाराचेर की सेशनां कर्टेल करता तुमी म्हणून. आतां त्याच पक्षाचो जेन्ना सरकार आसा तो तेच गजाल करता. फाल्यां जर विरोधी पक्ष फुडारी म्हणून मनोहर पर्रीकर आतां आशिल्ले तर तुमचेर कितली टिका नाही, जाता? आमचो प्रयत्न आशिल्लोच म्हणून हांव पयलेच रावंडाक जे आसा न्ही की लेंथी सेशन जे आसा न्ही 25 डेज म्हणजे म्हाका दिसता आतां मध्यंतरी काळांत केन्नाच 25 डेज सेशन जालां अशें म्हाका दिसना. पण ते 25 डेजचें सेशन की ज्यामुळे नवीन आमदार आसा तांकां उलोवपाक मेळचें, तांकां चर्चा करपाक मेळचें, तांकां शिकपाक मेळचें असो हेतूनच हांवें ते घालून घेतलें. ओके, बॅक टू सभापती. तुमचो आयडियल सभापती कोण जाका पळोवन तुमी शिकल्या? नाही हल्लीच्या काळांत जे आसा न्ही आमचे म्हणजे लागींच म्हणटा तो राजन अर्लेकर जे आसा न्ही आज हिमाचल प्रदेशाचे गव्हर्नर आसा ताणें एज ए स्पिकर म्हणून जे आसा न्ही की जुने स्पिकरा संदर्भात म्हाका खूब हें आसा म्हणजे हांवें पयलो तो फ्रांसीस सार्दीन मागीर तुगेलो प्रताप सिंग राणे हे आमी तशे कांय एक 3-4 स्पिकर हांवें पळयले म्हणजे अनंत शेट पगे राजेश पाटणेकर. पूण तातूंत मध्ये राजन अर्लेकर जे आसा न्ही की ताणें सेशन ज्या तरेन ताणें हँडल केलें आनी ज्या तरेन ताका एक दिखा दिवपाचे प्रयत्न केले आनी म्हाका दिसता की तोच एक स्टँड जो आसा न्ही की तोच रेपो आसा न्ही तो आमी फुडें व्हरपाक जाय, ती लेगसी फुडें व्हरपाक जाय अशें म्हाका दिसता. तुमी टिचर बाय प्रोफेशन, सो तें हेल्प जाता तुमकां सभापती जाता तेन्ना? निश्चितपणे भुरग्यांक कशें गिरा म्हणटा. बरोबर ताजो फायदो निश्चितपणे आसात. म्हणजे म्हाका ज्या गजालीचो गर्व आसा की हांव टिचर ते आज विधानसभेचो टिचर जावपाचो म्हणजे एखादो हेडमास्तर किंवा प्रिंसिपल जावपाची संदी मेळ्ळी आनी म्हाका निश्चितपणे त्या गजालीचो म्हाका आनंद आसा आनी त्या गजालीचो म्हाका खूब फायदो जालो आसा. प्रमोद सावंत 2-0 आतां सेकंड टेन्युअर, डू यू फील ही इज मच मॅच्युअर्ड एज CM? म्हाका दिसता की फाटल्या टर्मा पेक्षा जे आसा न्ही ताणें ज्या तरेन आपल्याक स्वताक ताणें डेवलप केलें आसा न्ही त्या फुलातून डेवलप केलें आसा. म्हणजे काय जी मॅच्युरिटी ते जे काय अन्य विशय व्हरता आसतना सुद्दां आसा न्ही कोणी क्रिटिसायज केल्यार सुद्दां आसा न्ही तो तितल्याच खेळाडू वृत्तीन घेवपाची जी ताजी मानसिकता आसा न्ही तो केन्ना डिस्टर्ब जायना. म्हणजे ताजी एक ती पॉझिटीव स्ट्रेंथ आसा. म्हणजे फाटली टर्मा पेक्षा आज तो खूब मॅच्युअर्ड आसा अशें म्हजी स्वताची भावना आसा आनी हांव ताचा खूब वेळाचेर एक्सपिरियन्स हांव घेतां. दुसरे वटेन लिडर ऑफ ऑपोजिशनूच ना जालो. एक लिडर ऑफ ऑपोजिशन आशिल्लो जाका ते मानिनाशिल्ले, तुमी मानताले, मागीर आतां आसा ताका दुसरो आसा. सो तातूंत परत अगेन आमी जशें इनिशियली उलयले तशें लिडर ऑफ ऑपोजिशन नासतना विधानसभा घडोवन हाडप फॉर्म म्हणजे तेय बी परत लोकशायेकूच त्रास. म्हणून आमी तांचे कमी संख्या आसून सुद्दां 3 मेंबर आसून सुद्दां जे आसा न्ही बाब युरी आलिमांव ताका विरोधी पक्ष आमी दिले न्ही. म्हणजे त्यामुळे म्हाका दिसता की फाटले हाका पयले जाता न्ही ताजो परफॉर्मन्स खूब बरो आशिल्लो आनी एक बरो लिडर जावपाची ताका संदी आसा आनी ताजो फायदो निश्चितपणे तो ऑपोजिशन लिडराची भुमिका पार पडटलो अशें म्हाका खात्री आसा. तुम्ही फाटले फावटी ताणें मायकल लोबो न्ही म्हूण सांगलो तरी पूण ताका एलाव केलो तुमी लिडर ऑफ ऑपोजिशन जावन कंप्लीट करपाक हें सुद्दां असेंब्ली सेशन? नाही तांचे कडेन जे काय कंप्लेंट्स येवपाक जाय आशिल्ल्यो आसा न्ही म्हणजे तांचे कडेन जे प्रपोजल येवपाक जाय ऑपोजिशन लिडरा खातीर तांचे आयलेच नाशिल्ले न्ही. म्हणजे ताणी जर दुसरो मनीस दिलो जाल्यार तुमी मायकल लोबो शिवचाच आशिल्लो. ताणें जर दुसरो मनीस दिल्लो आसतलो ताणें कोणूच दुसरो मनीस दिवना. सो ही कंटिन्यू केले. विरोधी बाका मदीं नाव यू टेल मी एज अ पॉलिटिशियन एंड एज अ लॉ मेकर हू इज द मोस्ट वर्सेटायल तुमकां दिसता जो खरोच विरोधक म्हणून तो उलयता? नाही कांय वेळाचे कांय गोश्टी म्हणजे हांव दर एक आमदाराक विरोधी पक्षाच्या आमदाराक सुद्दां जे आसा न्ही हांव केन्ना अनेक वेळाचेर तांकां आफोवन हाडटलो. मागीर जर एखादी चुकीची गजाल ते करता आसत जर जायत न्ही तांकां हांव बऱ्याच वेळाचेर आफोवन हाडून तांकां सांगतलो की म्हाका दिसता की विजय सरदेसाय आसा न्ही की तसो अभ्यासू एक आमदार आनी त्या वेळाचेर ताजे गुण कांय गुण खूब बरे आसा
कांय गुणां संदर्भात ताका हांवें ताका सांगिल्लें आसा की कांय गजाली बरोबर न्ही म्हणून त्यो म्हणजे काय गुण खंयचे ते न्ही कांय गुण म्हणजे केन्ना केन्ना ताजी कशें आसता की बसले नंतर कोणाचे तरी एक रिमार्क मारूंक जाय आसा न्ही म्हणजे आनी ताजो केन्ना तरी ताजेर वायट एडवायस येता म्हणजे त्या ह्यो कांय जे कांय ताजेच म्हणून न्ही बऱ्याच आमदारा संदर्भात जे कांय बरे गुण आसा त्या संदर्भात तांकां प्रेसिडियम हांव केला विरोधी पक्षा संदर्भात जे कांय आमदार चुकीची गजाल करता त्या वेळाचेर तांकां चुकीची गजाल संदर्भात तांकां एज अ सभापती म्हणून आसा तांकां सांगिल्लें आसा खुबशे जाणांचे आनी जनतेक हें दिश्टी पडटा की असेंब्लीन झगडी जाता म्हणून फाटल्यान कितें जाता तेजें मातशें सांगता तुमचे कडेन येता मागीर विरोधी पक्ष आनी बसता आनी बरे भशेन उलयता खुबशे फावटी ऑर सीएम आनी हे फाटल्यान उलयता अशें आसा न्ही म्हाका दिसता ह्या म्हजे टेनराक तरी आमची म्हणजे झगडी जाली अशें जालें अशें केन्नाच ना पूण फ्लोराचेर तुमी ना तुमी न्यूट्रल आसा पूण फ्लोराचेर जरी चर्चा जाता डिस्कशन जर जालें जाल्यार सुद्दां आसा न्ही म्हणजे कोणाची तशी भुमिका नासता म्हणजे कोणाची एक खुन्नस भावने कडेन एक विकृत भावने कडेन कोणाचेर टोचपाची असो भाव नासता तो एकंदर ज्या विशया संदर्भांतली गोंयांक एक विकासाच्या दृश्टिकोनांतल्यान व्हरपा खातीर मतां ही वेगवेगळी आसपा येत न्ही आनी मतां संदर्भात चर्चा ही जावपाकच जाय आनी ही अशी चर्चा जाल्या नंतर बाबा विधानसभा जातकच आसा न्ही ताजे मुळे भाव खंयच वेगळो नासता खंय आमी समजा जेवणाक बसपा आसता तेन्ना सगळे बरोबर बसता आनी केन्नाय जर म्हज्या ऑफिसांत घेवन जे आसा न्ही फायरांक सुद्दां बसून आसा न्ही आमी वेगवेगळ्या विशयाचेर आमी चर्चा करता उलयता लास्ट क्वेश्चन तुमी अशें जाला केन्ना तुमकां की आपणाक दिसलें की आपूण थंय आसपा जाय आशिल्लो हो विशय जाल्यार आपूण हो विशय बरो मांडटा आशिल्लो सभापती नाशिल्लो आपूण थंय आशिल्लो त्या बेंचेन जर बशिल्लो जाल्यार न्ही अशें जर कितेंय जर उरलें म्हळ्यार प्रत्येक भुमिका आसा न्ही ती वेगळी आसता हांव तर म्हणटा की ह्या भुमिकेक हांव अत्यंत समाधानी आसा म्हणजे ताका खूब गजाली न्याय दिवपाक शकता समजा हांव मंत्री आशिल्लो जाल्यार लिमिटेड म्हाका स्कोप आशिल्लो म्हणजे कांय जाणांचें म्हाकाय दिसतालें की म्हजे कार्यकर्ते दिसताले सुरवातेक की रमेश तवडकर मंत्री जावपाक जाय खूब उलोवपाक मेळटा आशिल्लो तुमकां पण म्हाका दिसता न्ही ताजे पेक्षा उलोवपाक जरी मेळ्ळें जाल्यार म्हाका प्रत्यक्ष कृती जी आमी करूं शकता कृती करून ताजे रिजल्ट हाडपाक शकता आसा न्ही की ह्या पुस्तकाचेर हांव खूब प्रचंड ताकद आसा हें म्हाका दिसता आनी ताजे पेक्षा म्हाका ह्या पुस्तकाचेर हांव खूब एन्जॉय करता सभापती वॉज बाय चॉयस काय तुमकां काडून दिलो की चल सभापती तुमी म्हजे स्वभाव कशें आसा की खंयचेय पोस्ट दिवचे कितेंय जबाबदारी दिवची पक्षान दिली जबाबदारी आसा की हांव एक सामान्य कार्यकर्तो पक्षान वेळोवेळी म्हाका वेगवेगळ्या प्रकारच्यो पार्टी संघटना वेळाचेर सुद्दां जबाबदारी दिल्यो त्योय पार पाडल्यो आज सरकार म्हणून जे आज म्हजेर जबाबदारी आसा की पयलीं हांव मंत्री आशिल्लो मंत्री पदाचेर हांव जबाबदारी आसतना की म्हज्या जे 4 पोर्टफोलियो आसले ताका बऱ्यांतलो बरो न्याय कसो दिवंक शकता आनी हो न्याय हांवें जे दिल्लो आसा न्ही तो सगळ्या गोंयच्या जनतेक खबर आसा आज सुरवातेक दिसतालें म्हाकाय दिसतालें की ही जबाबदारी हांव पेलूंक शकतलो काय कितें आज 6 म्हयन्या नंतर लोकांक लक्षांत गेलें आसा की सभापतीचो रोल हांव रमेश तवडकर खूब बऱ्यापैकी करूंक शकता आनी आमच्या मतदारसंघाचे कार्यकर्ते आसा तांकांय तेय तांकां दिसता की मंत्री पदा पेक्षा जे आसा न्ही ह्या पदाचेर आमी चड न्याय दिवंक शकता ही खात्री तांकां पटलेली आसा 5 वर्सां सभापती आता काय मदीं चेंजीस बी जावन मंत्री जावपाचे हांव खंयचेच प्रकार म्हाका मंत्री पदाची खंयचीच गजाल हांव घेवचें ना की म्हाका कोणी सांगल्यार सुद्दां हांव घेवचें ना की आज ह्या पोस्टाचेर आसा न्ही हांव खूब प्रचंड मोठें मिनिस्ट्री पेक्षा आसा 3-4 पटींनी हांव काम करूंक शकता आनी हाजो कॉन्फिडन्स म्हाका आयिल्लो आसा ओके लास्ट सर परत एकदा लोकोत्सवा विशीं तुमी एक वन ऑफ द बिगेस्ट इव्हेंट घडोवन हाडटा ताजो हें केल्या शिवाय आमी सोंपोवपाक शकना आनी तातूंत प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया येता सो ताजे विशय मातशे डेट सांगा आनी केन्ना आनी खंय जातले न्ही दर वर्साक आमी लोकोत्सव करता की फाटली 21 वर्सां आनी अंदूं वर्सा आमी 22वो लोकोत्सव आमी करता आनी ताजी भावना आसा ताजे फाटली धोरण जें आसा आमचें की ग्रामीण संस्कृतीचें दर्शन सबंद गोंयभर न्ही देशभर दाखोवपाचें म्हणजे आज आमी जर पळयलें जर जायत न्ही सबंद देशभर वतकच गोंयचें एक वेगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रेजेंटेशन येता म्हणजे एक प्रामुख्यान आमी पळयलें जर जायत न्ही की गोंयांत येणारे सगळेच लोक ड्रिंक्स घेणारे गोंयांत एक वेगळ्या प्रकारची संस्कृती असो तो विशय होता आनी त्यामुळे ग्रामीण संस्कृती मूल्यान ग्रामीण संस्कृती इतली श्रेश्ठ आसा ही आमी दाखोवपाची गरज आसा आनी तो विशय आमी सुरवातेक आमी फक्त ग्रामीण संस्कृतीन संवर्धन असो घेतालो पण आज म्हाका दिसता की काणकोण सारकें हें गोंयच्या
संस्कृतीचें एक मोठें केंद्र जावंक शकता असो एक कॉन्फिडन्स म्हाका आयिल्लो आसा आनी त्यामुळे ओन आमी की केवळ काणकोणचीच न्ही पूर्ण ग्रामीण संस्कृती आसा न्ही ती कितली श्रेश्ठ आसा ती मूल्य ताजे कशा तरी आमी प्रेजेंट करूंक शकता तारीख कितली असो कार्यक्रम आसा तो डिसेंबर 7, 8, 9, 10, 11 म्हणजे 5 दीस हो कार्यक्रम आसतलो आनी ह्या कार्यक्रमाक आमच्या देशाचे राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मूजी तिंका आमी निमंत्रण दिलां लोकसभेचे आमचे स्पीकर ओम बिर्लाजी हांकां निमंत्रण दिल्लें आसा आनी मंत्र्यांक आमी निमंत्रण दिल्लें आसा आनी हो कार्यक्रम जो आसा न्ही हे सादारणशे आमकां अपेक्षा आसा की देशभरांतल्यान जे वेगळे आर्टिस्ट येतले कलाकार येतले गोंयभराचे लोक सादारणशे एक 2-1 लाख लोक अपेक्षीत आसा 2 लाख लोक 4 दिसांक 4 दिसांक काणकोणा आसतले ओके देव बरें करूं सर वेळ दिलो हे आशिल्ले सभापती रमेश तवडकर ते म्हणटा आपूण ज्या स्थानाचेर आसा सभापती तातूंत खूश आसा मंत्रीपदाची बी आपल्याक अपेक्षा ना हांगा रावन आपूण खूब कामां करूं शकता करमल घाटा विशीं म्हणटा की 13-14 हजार झाडां बी वता अशें कांय ना ते म्हणटा की 500-600 झाडां वचूं शकता आनी खंयच्याय परिस्थितींत वायडनींग जातलेंच कारण ती गरज आसा काणकोणांत कारण अपघात जाता ते रस्तो वाडोवपाची गरज आसा आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें ते म्हणटा आनी जे आमी खास सेगमेंट घेतलो तो म्हणजे लोकोत्सव डिसेंबरान काणकोणा जाता सो ताजी सद्या पयली झलक आनी डिटेल घेवन येतले सगळ्यांनी येवचें लोकोत्सवाक येस हांवें इनवायट केलें ऑन युअर बिहाफ तुमी यात सगळे आमी बी येतले देव बरें करूं तुमी पळयतात हब एनकावंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goaNewsUp.com चॅनल पार्टनर्स RDX गोवा एंड प्रोडक्शन पार्टनर्स प्रसाद देशपांडे मेंटोर goabalance.in कीप वॉचिंग